हांव रुपीन रोड्रिग्स वेंगुर्ल्यासून येयल्या। हांव म्हाज्या घर नावार जावचें काम ब्रदरी कडेन हांवें मागोंक सांगलें रे। ब्रदरीन म्हाका सांगलें 3 म्हयन्यांनी तुजें काम जातलें। तेच भाशेन म्हाजें घर नावार जावचें काम जालें। हांवें मागीर ब्रदरीक सांगलें जालें म्हणून। ब्रदर म्हाका सांगलेलो घराचें काम सुरू कर, तर हांवें घराचें काम सुरू केलां आनी म्हाजें घर आतां चालू जालां काम करूंक। तशीच म्हाजी दुसरी साक्ष दिता, म्हाजो चेडो 12वीन आसलो। आमी ब्रदरीक वॉयस मेसेज घातलो परीक्षेच्या टायमार। ब्रदरीन मागण्यान थेयलो आनी तो 12वीन बऱ्या मार्कांनी पास जालो, म्हणून हांव सायबीण बायंक आनी जिजूक आर्गां दिता। तशीच म्हाजी तिसरी साक्ष, म्हाजो प्रेशर वाडलो रो आनी म्हाका बरें नासलें आनी आमी फोंड्या रिट्रीटेक गेल्ल्या। ती साक्रामेताचें मागणें सुरू आसलें तेन्ना ब्रदरीन सांगलें 3 बायलांचे छातयेन दुखता तें बरें जालें म्हणून। तेतूनसून हांव एकली आसली, म्हाका बरेंपण फावो जालें म्हणून हांव आर्गां दिता। तशीच गेल्या जुलय म्हयन्याक म्हाका ब्लिडींग जाय आसलें। हांवें ब्रदरीक सांगलें आनी ब्रदरीन म्हाजेर मागणें केलें आनी हांव घरा वचसर बरी जाली। म्हणून हांव सायबीण बायंक जिजूक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक हांव देव बरें जावं म्हणटा।